आई लयराई देवी हाजी एक ट्रेजडी घडोवन आयली ह्या जात्रेक. ही खरेंच एक दुखाची खबर आनी हे भशेन हें जावपाक नाका आसलें. पूण गव्हर्मेंटाचें एक लॅप्सिशन हेजेर आयज हें जावन गेलां अशें दिसता. जेन्ना हे भशेन जात्रा आसता खूंय लोक सगळे एकठांय जाता तेन्ना एक गव्हर्मेंटान म्हणटा ते एक प्रिकॉशनाचेर घेवपा जाय. हें घेवपा जाय बाबा लोक इतलो जातलो आनी कशे तरेन आमी गव्हर्मेंट कंट्रोल करतले हें पयलें म्हणटा तें गरजेचें. आयज हो खावज घडलो, दूख जालें आमकां गोंयांत आनी हे भाशेन आमी पयलेच फावटी आमी आयकलें. पूण आयज गव्हर्मेंटान ताका एक कंपन्सेशन दिलां. हें मनशाचो वॅल्यू करपाक हांगा जायना. आयज ह्या गव्हर्मेंटान उमकेच पयशे ताका हें केल्या पूण ह्या इतल्या पयशांनी मनशाचें जिवीत मेवना. तो मनीस संवसारान कितलें जोडटालो कितें हें जातालो देव जाणा. पूण आयज हो खावज घडलो. पूण हेजेर हांव इतलेंच जाता इतलें जरी तर कंपन्सेशन तर दिलें एकाबार हे भाशेन जायत्यो जात्रा जायतीं फेस्टिवलां जायते हेजेर जावपाचें आहा आनी हेच भाशेन हें करतालें. आयज हो जो खावज घडला हो जाला इतले मनीस आयज मरण गेले आमचे भाव गोंयचे. आयज हें घडलां हेजेर तुमी गव्हर्मेंटान कितें तर शिंकले आसतले. हेज्या मुखार आनी जावपा जायना हें पयलें म्हणटा तें गरजेचें. हेका आमी केन्नाच एक आमी पयलीं करताले जेन्ना आमी मिनिस्टर आसतना करताले डिजास्टर मॅनेजमेंट वो डिजास्टर केन्नाय कितें जालें जाल्यार वेदर वी आर रेडी ओ नो. पूण जावचे पयलें म्हणटा तें हें करपा जाय. हांवें गव्हर्मेंटाक सदांच पयलां खूंय तर कसलोय गांवस घडलो खूंय तर कोणूय तर त्रासान पडलो खूंय तर कोणूय मेलो जाल्यार तेन्ना गव्हर्मेंट उबो जाता. हें जावपा जायना. प्रिकॉशन इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग. पयलीं म्हणटा ती हें घेवपा जाय. आयज आमच्या वास्कोय सप्ताक जाता दामोदर साहेबाच्या आदारान ह्या फेस्टिवला हजारांनी लाखांनी लोक येता. पूण हे भाशेन जेन्ना खूंय लोक एकठांय जाता थिंगा गव्हर्मेंटांनी एक म्हणटा तो एक जबाबदारी घेवपा जाय. सारकोच तेजेर कंट्रोल करपाचें पोजिशनाचेर आसूं जाय. पूण आयज ह्या आमचे भाव मरण गेले भाव भयण्यो मरण गेल्यो आमी ताका श्रद्धांजली दिता आनी आमी देवा कडेन मागता तेंच्या आत्म्या पासत की देवान तांकां स्वर्ग रायज दिवचो. देवान तेंच्या फॅमिलीक जें आयज एक घडलां देवान तें सोंसपाक तांकां देवान बोट दिवचें. आनी हांव मागता सगळ्यां कडेन कित्याक हे भशेन जालां थिंगा आमी सगल्यांनी गव्हर्मेंटाचेर डिपेंड रावप ना. जेन्ना आमी लोक एकठांय जाता आमी म्हणटा तें आमची सेफ्टी म्हणटा ती पयलीं चोवपा जाय. हें म्हणटा तें सारकें गरजेचें. सो इतलेंच म्हागे सांगप की गव्हर्मेंटाचे दोळे ओपन जावपा जाय. गव्हर्मेंटान पयलें म्हणटा तें प्रिकॉशन म्हणटा तें पयलें गव्हर्मेंटान घेवपा जाय. गव्हर्मेंटान जितले जर पयशे दिले पयशांनी कांयच मेवना. आयज तो फॅमिलीक उणी जाले मनीस आपले जे मनीस मरण गेल्या कोण जाल्यार आवय भुरगीं जे बापूय कोणाचो आयज मरण गेला आयज हे फॅमिलीक भरपूर दूख जाला. देवान ताका सोंसपाक देवान बोट दिवचें. ना स्टेट फेस्टिवल हें डिक्लेअर केल्लें गव्हर्मेंटान पूण हेजेर कशें प्रिपरेशन तेणी केल्लें गव्हर्मेंटान. ह्या गव्हर्मेंटान कितल्यो पूण मिटिंग्यो घेयल्ल्यो गव्हर्मेंट कशें करून प्रिपेर आसलो. आयज जायते जाण भाव शॉक येवन ताका शॉक लागलो. आयज काय कसलोय खावज थिंगा शॉकाचेर गळोक ना आसत. पूण हेजेर गव्हर्मेंटान कसो कंट्रोल केल्लो जाल्यार आयज हें कितें जालें दीस इज कॉल्ड लॅप्सेशन हियर. हेजेर हे भशेन जावपा जायना. कित्याक गव्हर्मेंट म्हणटा तो पयलो म्हणटा तो प्रिपेर जावपा जायो. गव्हर्मेंटान डिक्लेरूच केल्यार जायना तें फेस्टिवल. हें आयज हेजेर कसली तयारी आसली गव्हर्मेंटाची. आयज गव्हर्मेंटान हें दिश्टी पडलां इमिजिएटली विदीन नेक्स्ट डे गव्हर्मेंटान ह्या ऑफिसरांक सस्पेंड केलें जालें काबार. अरे हे भशेन केलें म्हणटकच लोक खुशाल. पूण हेजेर गव्हर्मेंट कसो तयार आसलो गव्हर्मेंटान कितें प्रिपरेशन हेजेर केल्लें हें आमकां लोकांक पळोवपा जाय.
आनी हे आयज गव्हर्मेंटाच्या मनशाक गव्हर्मेंटाच्या ऑफिसरांक हे आयचें एक लेसन जावन गेलोलें आसा. जेन्ना एक स्टेट फेस्टिवल तुमी डिक्लेअर करता तेन्ना तुमी सगळे तुमी पयले तयारी आसपा जाय. तुमी म्हाका दिसता तयारी जावंक ना. म्हाका दिसता जे ऑफिसरान म्हाका दिसता एक बेश्ट लोकांचेर एम्प्लॉयचेर सोडलां आसतलें ते पण जावपाक जायना. सो फुडाकारी जेन्ना घेता लोकांची जबाबदारी घेता जाल्यार सारकी जबाबदारी घेवपाक जाय.